गुड मॉर्निंग. 9:30 आणि हांव आतां मातशें बसलेलें येवन आनी थंय ब्रेकफास्ट करपाक लागून तो व्लॉगू कंटिन्यू करता म्हणलें. आनी कालूय व्लॉग राती कांय घालूना न्हू, सो तो एडीट करूनय तो घालूं जाय. प्लस खूब कामां आहा आयज म्हाका, सो आयचो डे शेअर करता तुमचे कडेन. आनी सो पयलीं ब्रेकफास्ट करता आनी मेळटा तुमकां मागीर. ना जाल्यार कॉमेंट्स करूं ना न्हू जाल्यार तसो उरता. ताका लागून जालें कितू जाली 10:30 जाली. 9:30 मेवलो पळय. 15 मिनटां च्या बी पिल्या. 9:45 ते 45 मिनिट्स म्हाजें शूट कंप्लीट जाला. आनी एकूच शूट केला आयज थर्सडे. आनी आतां सांजचें मिसा वचोंक जाय, सो 5 एडिटिंगा बसोन मेळपा ना. आतां 3 व्लॉगा शूट केला आनी रातीगे व्लॉगा शूट केलो आहा. तो एडिटींग करता म्हणल्यार टायम वयतो न्हू, सो ताका लागून. आनी मागीर सांजचें कितें काम आहा तें आतां करून काडूंक जाय, जाल्यार मिसा वचोंक जाय. बाबांचेर रोजार करून वचोंक जाय. सो एक मेसेज दिवपा जाय. आतां हो मोच्यान कोणें कितें केलां न्हू त्या मनशाक कळटलें तें आपल्या म्हणून. सो मोच दवरता मुखार. सो तुमकां लागता जाल्यार तुमी घेया. एक चेडवाची न्हू इज्जत काडपाक न्हू इट्स व्हेरी इजी. कोणूय जावं तें व्हेरी इजी. एक मनशाक न्हू ती चेडूं असलें तसलें हें तें स्पेशली नेबर्स आसता ती कोताय ते बाडे तशें न्हू काय आहा तें बाडे तें खबर आहा, तेगे फॅमिली खबर आसता. पूण नेबर्स आसाय ती तेगे नांव पिड्यार करता तें असलें तसलें हें तें म्हणून. तसलीं मनशां आसताय. जेन्ना तांकां जाय तशें जायना चोय, तांकां जाय तें उठलोलें बसलोलें. तें तूं उठ सांगता तेन्ना तेणें उठोंक जाय, तें बस सांगता तेन्ना तेणें बसोंक जाय. तशीं मनशां आसनाय न्हू संवसारान. की तूं उठ्ठा तुवें सांगलां म्हणजे तेंच करूंक जाय, दुसऱ्यान सांगलां तर तेंच करूं, तशें आसना न्हू. तेगे बी सेल्फ रिस्पेक्ट आसता न्हू, तेगे बी चॉयस आसता न्हू, तेगे बी हें आसता न्हू, विश आसता न्हू आपल्याक कशें कितें जाय तें. सो जज करूंक न्हू एकदम इजी. आनी जज करून लोकां वचोन सांगपा इज व्हेरी इजी. कित्याक जिबलेना आड. मामी केन्ना माय काय मामी सदां म्हणटाली जिबलेक आड ना. सो जिबली खंयच्यानूय धांवता, खंयच्यानूय उलयता. कितें आड आहलो जाल्यार तुका मोठो आहलोले तो, सो जिबले आड ना म्हणटा ती. सो कशेंय उलोवपा जाता, कशेंय नांव पिड्यार करूंक जाता. आनी बिंग अ गर्ल तूं दुसऱ्या चेडवा नांव पिड्यार करता, मातश तरी मनशाक कटसी आसूंक जाय न्हू. बिंग अ गर्ल ओ बिंग अ वुमन तूं दुसऱ्या चेडवांचें नांव पिड्यार करता आनी दुसऱ्या वचोन सांगता 4 म्हयन्या फाटीं अशें अशें जालो गो. कितें मातश तर एक मनशान न्हू हें दवरा, कटसी दवरा मनशाची. की एक चेडवाचें तुमी नांव उबयता न्हू तें कितें कोत्ताय ती. तूं बी एक चेडूं. मागीर मे बी तुका भयणी आसतल्यो, तुका तुगे भुरगीं आसतलीं, चेडूं भुरगीं आसतलें, तुगे भयण आसतली, वो तूं खूद आसतलें. तुका तशेंच कोणें केलेलें आनी थर्ड मनशान येवन तुका सांगलेलें तें तुजे बद्दल अशें अशें उलयतलें आनी तुगे नांव अशें अशें पिड्यार कोत्ता. तुका तेन्ना कशें फील जातलें आहलोलें आपुणाचें नांव पिड्यार कोत्ता म्हणून. आनी तूं एक आवय आनी तूं तुज्या चेडवाचें एक अशें नांव पिड्यार कोत्ता. जे कोण आवय आसा तेजे आवयची दुकां न्हू तुका मेटोली. हांव म्हणा, हांव काय म्हणा, तें दूख न्हू तुका मेटोली. पूण केन्ना बाहेर न्हू दुसऱ्या चेडवाचें न्हू अननेसेसरी नांव पिड्यार करिनाका. तें चेडूं बायल चेडो कोणूय जावं, चेडो दादलो कितेंय जावं, कोणूय जावं, कोणाचें न्हू नांव पिड्यार करिनाका. कित्याक तुमकां अर्दें हें आहा, अर्दें तुमकां जाय तशें जावंक ना म्हूण तूं तेंगें नांव पिड्यार कोत्ता. इट व्हेरी इजी. एक चेडवा मनशाक न्हू जज करूंक न्हू व्हेरी इजी. कित्याक तू अशें कोत्ताय? बिंग अ गर्ल तूं अशें कोत्ता म्हणल्यार कितें? तूं सगलें तें प्रोसिजर आसोन येयलो आहा, तुका बी सगळें प्रोसिजर खबर आहा. जेन्ना ना म्हणल्यार कितें जालें, तेका ना लायक जावना, तेगे फॅमिली लायक जावना ना, तेका खूद तें चेडवाक अशें दिसोलें की आपल्या कोण जावपा ना हें मुखार, आपल्याक बिहेवियर लागता. सो एकामेकाक पॉयंट आवट करच्या पयलीं तेणें अशें कित्याक केलें, सो आपणें कितें केलां आनी आपल्याच्या सायडीच्यान खंयच्यान खंय कितें जालां म्हणून तेणी ना म्हणलां अशें करपाक, तें मागीर चिंतूंक जाय न्हू. बेश्टें चेडवा नांव पिड्यार केल्यार जाता, 10 लोकां वचोन सांगल्यार जाता. तेणें ना म्हणलें आपूण कोन्न म्हणलें, तेणें ना म्हणलें आपूण हिंगा रावना म्हणलें.
कित्या रावना म्हणलें थिंगा कित्या तें आपूण सेपरेट वचोन रावता बारीक चिंता एक चेडवाचें नांव न्हू उबोवपाक व्हेरी इजी नेवर जज अ बूक बाय इट्स कवर एक म्हणणें आहा इंग्लिशीन नेवर जज अ बूक बाय इट्स कवर भायल्यान आमी पळयता बुकाक कांय ना आमी जज करता फालतूच बूक म्हणून पूण भितर खूब इन्फॉर्मेशन आसता तें आमकां लायफाक यूज जाता सो इन द स्मॉल वे नेवर जज अ गर्ल इन एनी वेज तेगे लायफ तेगे डिसिजन खूंय रावंक सोदता तेका रावों दी ते खूंय वचोंक सोदता तेका वचों दी कोहले आगाश घालूंक सोदता घालून दी ते कित करूं जाय ते करूं दी तेगे मामी डॅडी आहा तेगे घोव आहा तेगे भुरगीं आहा तेगे फॅमिली आहा ती तेका चोयतली ती तेका सांगतली खूंय चुकलां कित केलां तें तुमी कोण न्हू तेका सांगपा म्हाका इतलेंच सांगोंक जाय आहलोलें आनी म्हाका खबर आहा तो मनीस मागीर ब्लॉग चोयतलो आनी तेका तें अंडरस्टँड जाता म्हणून आनी बुबू येयला भितर आनी बुबू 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 कोत्ता थंय बोब मात आयको येता तुमकां गुंजोता बसला आनी सो आनी मामी गेल्या भाजी हाडपाक आयज भाजी करतली आनी म्हाका मोरिंगा भाजी न्हू लास्ट वीक 2 पाटी हाडलोली ह्या विकानूय हाडून लावपा जाय मोरिंगा भाजी एकदम बरी ती मोरिंगा भाजी हेल्था पयलीं न्हू म्हाका इम्पॉर्टन्स खबर नाहलोलें आनी एक न्हू ब्लॉग चोयतालें हांव सगळे गोवन ब्लॉग आवटायचो पळयता पयलीं चोयतालें हांव तेगे आवटसायड आतां जाल्यार आवटसायडाचो चोयना हांव गोवन चोयता हांव गोवन आमगे कोंकणी आहा तेंगेले सपोर्टा चोयता पयलीं एकलें चोयतालें एकलें न्हू लंडना खूंय रावता ते अमेरिका खूंय रावता ते भायली ती आं गोवन न्हू ती भायली ती हे न्हू मोरिंगा भाजी आमी घरा आसतना जाल्यार सद्दां खातालीं म्हणटालीं विका 2-3 पाटी सो ते न्हू मोरिंगा भाजी न्हू तेंगे किचन गार्डनान रोयलो आहा धाकटुली आनी ती पानां न्हू एवरी डे न्हू कितें ना कितें मोरिंगा भाजयेची न्हू कितें ना कितें कोत्ता मागीर कितें जावं तें हें कशें जावं दी पालका मिक्स करून घालता मोरिंगा मातशें कोडू मारता न्हू एक पाटी सो मागीर पराटा कोत्ताना तें तुतून घालप ना भुरग्यांच्या आनी कित्यान घालप सो मिक्स करून भुरग्यांक दिवप मोरिंगा इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी व्हेरी हें तें बरी ती सो तेगे ब्लॉग स्वता चोयतालें सो मागीर हांवें सोडलो दिलो पूण आतां रिसंटली न्हू म्हाका आतां एज जाता न्हू हें जाता न्हू कोटा न्हू इम्पॉर्टन्स कितें तें सो हांव रिसर्च करतालें म्हाका ती परतून मेळ्ळी विडियो मेळ्ळो म्हाका तेचो म्हाका मोरिंगाचो मेळ्ळो बट म्हाका ते विडियो चोयलोलो तो उगडास येयलो आतां खंयचो ब्लॉगर कितें तो म्हाका कांय उगडास ना फ्रँकली सांग पूण तेणें कितें सांगलो पळय तें उगडास आसा तेका लागून हांव मोटिवेशन ब्लॉग्सार सांगता तुमकां कोण विडियो बी कोत्ता तेगे तुका नांव उगडास जावपाक गरज ना पूण तेणें कितें इन्फॉर्मेशन तुका सांगलां पळय तें खंयच्या टायमार तुका मागीर तें उगडास सुट्टा म्हजें मोटिवेशन ब्लॉग चोयतालो जाल्यार थिंग सांगलो हांवें त्या ब्लॉग्सांनी सांगलो हांवें होस्ट सो तशें अशें दिसोलें म्हाका की बरी म्हूण ती सो लास्ट 2 वीक आमी हायलोली आनी सो आयजूय मम्मी ती हाडूंक वचोना मम्मी आतां ही हाडूंक गेल्या सिजनल वेजिटेबल हाडूंक गेल्या ती आनी आतां हांव मागीर एडिटींग बी कोत्ता आनी मेळटा तुमकां मागीर आनी हांवें स्टार्टींग केलां तेन्ना अशें म्हणलां की ब्लॉग कालचो कंटिन्यू करता म्हणून सो कालचो कंटिन्यू करपा ना कित्याक आतां हें कितें सांगपा जाय आहलो न्हू ते 8 मिनीट क्रॉस जाले सो आयचो फूल डे जाल्यार 15 मिनिट्स जातलो म्हागेलो सो कालचो ब्लॉगाचो एंड घेता आनी हो सेपरेट करता सो कालच्या ब्लॉगार अजून कोणी चोवना जाल्यार वचोन चोये कालचो ब्लॉग म्हजो शॉपिंग ब्लॉग आहलोलो ओके गायज गुड मॉर्निंग सगळीं कशीं हाय तुमी खुबसो सगळीं हाय म्हण बरी आमी हाय सगळीं बरी आतां हायला आनी आयज लॉक कमेंट्स केला भायल्यानू राव भितर वचोन आतां वयता भितर ओपन करता लॉक आनी करून ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर शूट आहाय शूट कंप्लीट करून आनी आयज मातशें वत कशें आहा मोबोट कशें आहा रूप घालता सुकोक बाय तूं म्हणटा मामी ना काय म्हणना मामी ना आयज फ्रायडे न्हू रिट्रीटाक गेलो आहा आनी मातशें आहा वत काडूकूय जाला मातशें वत उजवाड येयले उपरांत करतलें हें कशें आहा काडूक आहा वयर आनी बुबू भायल्यान खूब मारा आनी डॅडी ना डॅडी कालच्या व्लॉगाचेर मेसेज येयलोली आनी डॅडीक दाखोवया म्हणून सो येस गेली पण डॅडीक क्लिपिंग्स काडूं आहलेली
बट घालून ना शूट करून शूट केलो हा म्हाका दिसता ती बाय मिस्टेक डिलीट जाली दिसता म्हाकाय खबर ना. सो तो गेला हॉस्पिटलां GMC गेलो तो कित्याक तेजे दोळ्यान न्हू कितें तरी पडलेलें. सो ते कितें पडलो न्हू सो तेका ते तांबड जालो दोळो किस मारताले सारकें प्रॉब्लम जालो तेगे दोळ्यान. सो पयर तो असो वयलो हॉस्पिटलां मागीर तेका 8 दिसांनी आपयलेलो. सो आयज गेलो तो हॉस्पिटलां आनी तेका लागून तो ना तो येतलो रोकडो येतलो. आयज हांव कॉफी करता, कॉफी पिता, च्या पिना कॉफी पिता आनी मेळटा तुमकां मागीर. ओके सो आतां मातशी कॉफी पिता आनी एकलें आहा न्हू बरें दिसना. मम्मी ती आहल्यार बरी आसता. ब्रेड आहाय आज मम्मीन ब्रेड टाकून दवरले. सगळें करून दवरलें ते दाळ केले. बाबाक चिकन दवरतलें आनी आमकां मागीर कितें करतलें. ओके मेळटा तुमकां मागीर. सो गायज आतां मेळटा तुमकां आनी आज जाले 11 जाली 9:30 वहलोलें हांव 9:30 ती 10:30 1:30 वर लागलो म्हाका एक व्लॉग शूट करपाक. म्हाका हाफ एन आवर कसो गेलो. 3 व्लॉग शूट केला आयज फ्रायडे सॅटर्डे संडे कित्याक केला हाल्यार न्हू बाबागे ओपन डे हा स्कॉलान. सो हाल्यार म्हाका सकाळीं बाबागे ओपन डे वचों जाय स्कॉलान. मागीर संडे म्हणटा तो असोच वयतलो आनी मागीर म्हाका हें जायना अशें बसोन शूट करपाक जायना कित्याक न्हू हिंगा एक्सटेंशन बी ओडून दवरता न्हू तें म्हाका भिरांत दिसता. तेका लागून मागीर हांव असो प्लॅन करून दवरता 3 डेजाचो व्लॉग्स अशें प्लॅन करता आनी हें करता बायक. आनी आतां 11 जाली सो आतां एडिट करपाक म्हाका जाल्यार टायम मेळपा ना. 1:30 वर आहा म्हाका आतां 12:30 to 1 o'clock अशें आहा म्हाका टायम. सो एडिट करता हांव 3 व्लॉग तरी एडिट करता. आनी मेन प्रॉब्लम जाला ते वायफाय न्हू लॅपटॉपाक वायफाय कनेक्ट जायना. खबर ना कित्याक जालें आतां. मोबायल कनेक्ट जाता लॅपटॉप कनेक्ट जाता बट हें जायना कनेक्ट. मोबायल कनेक्ट जाता लॅपटॉपाक बट वायफाय कनेक्ट जायना. खबर ना कितें जाता तें. चार्जिंगूय ना सो चार्जिंगूय बी लायता आनी मेळटा तुमकां मातशें रावन. ओके टायम जालो. बेगीन वयता कानांतली घालना. म्हाका बेजार येता कानांतली घालपाक तोपताय मागीर आड पडटा तेन्ना घालूना. डॅडी येयला सो तुमकां मागीर मेळयता तेका. कांय दिन वखद दिलें आयज वत येयला बरें. सो मातशें काम आहा तुमी बेगीन येयलेलीं हिंगा येयलें. खूब टायम जालो न्हू फ्रायड रायस घरा कडेन करून टायम ना न्हू आतां. डॅडी आतां येयला सो फ्रायड रायस हाडून घेवपा जाय म्हाका. सो तेका लागून बेगीन येयलें. सो आयज फ्रायड रायस घेतलीं. चिकन हा घरा मॅरिनेट केलोलें सो तेंच दवरतलें हांव. जस्ट फ्रायड रायस घेवपा जाय तेका लागून बेगीन येयला. जालें टायम बाब सुटपा 10 मिनटां उरलें. हिंगसून थिंग पावपा 5 मिनटां लागता. चोयता दाखयता तुमकां मागीर. ओके हाय गायज सो तुमकां आतां मेळटा आज जाले 6:30 आनी हेचो आतां मेळटा तुमकां. आनी आतां हायला सामोसा. आयज हांवें बाबा दिल्लोलो सामोसा टिफिनान 2 गायलोले. सो तितूंतलो एक बायन हायल्या बरो दिसलो आहलो म्हाका. सो दोनूय हांव ना स्कॉलाचो येयले उपरांत तेजो एक सामोसा हांवें हायला येवन आनी दुसरो आहा तो आतां हायला हांवें च्याये म्हळ्यार च्या बी कांय पियोंक ना आतां. मागीर काम करतालें आनी मामी भायर सरलो आहा आनी मामी येयली. मामीन भिकणां हाडलोलीं. ते रिट्रीटाक गेलो न्हू सो येता तेन्ना बस स्टॉपा वयरसून भिकणां हाडलो ती. सो ते भिकणां हाडलोलीं हांवें आनी हांव मागीर काम करतालें. आनी आयज बाबा इतू कांसार जालोलो. हांवें तो स्कॉलाचो येता तेन्ना आख्खो घामान बुडोन येयलोलो. आयज खेळपा बी येयलो दिसता चड. आख्खो काशीर जालो तो. सो तो काशिरीन न्हू तो न्हिदोलो आनी 6:30 जाल्यार थंय उठावंक ना काय म्हणटाले. सो हांवें तें कांय उठावंक ना कित्याक आयज सॅटरडे सो तें कांय उठावं ना.
आज ती न्हिद्दी म्हणल्यार आयज राती कोण लेट न्हिदल्या बायन ओके कसो न्हू आदरवायज तो सांजचो न्हू केन्ना न्हिदना केन्ना ट्राय बायन केलें न्हू तेका न्हिदावपाक तो कसो न्हिदपा ना आनी आयज काल काशेरीन तो न्हिदलो आहा आनी ह्या सायडीक सो तेका हांव उठावपा ट्राय कोत्ता एसी बंद केली हांवें आनी आतां उठावपाक ट्राय कोत्ता आनी आयचे बेकअपाचे सगळे जाले आनी 2 चॅनल उरले तेंचेर घालूं वाचून पावोंक ना करूंकूच ना तेचेर कांय हांवें सो आतां कोत्तोलें सो मागीर आतां उगडास येयली म्हाका आतां 8 व्लॉग वसोंक जाय न्हू सो तो घालूं ना म्हणून सो आतां 8चो व्लॉग म्हणल्यार हांव एडीट कोत्तालें आनी एडीट कोत्ता तेन्ना म्हाका कळ्ळें लायनीन येता न्हू सो एक दीस भर हांवें शूट केला तो काल शॉपिंग व्लॉग कितें चोयला चोय तुमी काल काय कायलाचो शॉपिंगेचो व्लॉग हांवें तो तेच्या पयलीं सकाळीं कितें शूट केलेलो पळय तो अपलोडू करूं ना हांवें सो तो आतां एडीट करून आयज घालतलें तो तशें केलें तें जालें आनी आयज सॅटरडे सो आयज शूट घालतो हांव थर्सडेचो कितें काय फ्रायडेचो कालचो दीस बरो दिसत तो म्हाका अशें कितें आहा तें आनी आतां म्हणल्यार आतां 10 मिनटाचें कशें करून असो 2 दीस पयलीं अशें मर्ज करून घालता तेका लागोन आनी आतां चोवया सांजची कितें कोत्तो कित्याक सकाळीं हांवें तुमकां सांगलें तें फ्रायड रायस हाडलोलो आनी हांवें आनी बाबान फ्रायड रायसू खायलो डॅडीक फ्रायड रायस सांगलो तो हांवूं नाक म्हणून चिकन तोवूं काय म्हण बाबा चिकन नाक म्हणून लागला आनी मागीर चुरूस केली चुरूस खाता बाबा सो खात म्हणल्यार मना मारल्यार खाता केल हरो कांय खावंक ना चुरुसा खावंक ना फ्रायड रायस थोडोसो खायला आनी एक कुल्यार खायला जालें आनी एक कुल्यार खायला आनी तो कितें आतां टायर्ड जालो न्हू तो जाम जालो न्हू सो तो न्हिदलो हेळ्ळा मामी येवसर रावला हेळ्ळा घरा कडेन येवन आनी हेळ्ळा सो तेका आनी तें कांय खावपाक अशें मन येयना जालें दिसता कांय ना तेगे जेवपाचें त्रास तें आमकां हें जाता जेन म्हणून हें अदरवायज कांय ना टिफीन बायन कसो खायना सो तें हें केलें आनी आतां म्हणल्यार मातशें उलयतलें आनी आतां ह्या दिसांनी न्हू खूब ब्लॉग्स न्हू म्हाका टायम मेळना चोवपाक फ्रँकली सांगोन म्हाका टायम मेळना अदरवायज हांव सगळ्यांचे ब्लॉग्स पयलीं न्हू फॉलो करतालें चोयतालें मागीर यूट्यूब फॅमिली मेंबर्सान न्हू ती म्हाका मेसेजी घालता हो ब्लॉग चोयल तुवें हेंगे अशें येयलो हा ब्लॉगाचेर त्या ब्लॉगाचेर सो काल म्हाका एक फॅमिली मेंबरान काल कितें सांगलो तो ब्लॉग हांवें चोयलोलो मागीर हांवें आयज म्हाका आनी यूट्यूब फॅमिली मेंबरान सांगिल्लें तुवें चोयलां तें काय म्हणून सांगलें चोयलां आनी हांवें चोयलां तो पार्ट चोवना काय म्हणल्यार पार्ट चोवना ना तो पार्ट चोवना म्हणल्यार मातसो म्हणल्यार टी व्ही लावन दवरलो न्हू मे बी हांव कुजना बी गेलें तेन्ना स्कीप जाला आसतो सो आतां न्हू हांवें तो पार्ट चोयलो खंयचो आख्खो ब्लॉग चोवना आहलोलो हांवें आख्खो ब्लॉग चोयलो हांवें आतां काम सायडीक दवरून एडिटींग बी सोडून दिलें आनी चोयलें आनी कालूच हांवें ब्लॉगाचेर सांगलां काय आयज ब्लॉगाचेर ग्लॅम कलराचेर सांगिलां दिसता म्हाका खबर ना खंयच्या चॅनलाचेर सांगिलां की आमी ती गेल्या त्या भाशेन आमकां ट्रीट करता थोडी लोकांनी हें बी सांगिलां न्हू काल ग्लॅमाचेर सांगिलां काय हेचेर सांगलां म्हाका खबर ना आनी अशें वायट दिसलें म्हाका ते ब्लॉग चोवन बरो दिसना म्हाका तें बट मागीर आयज डे बरो जालो आसतलो सो दीस मेड माय डे आनी हें जालो आयचो डे शेअर तुमचे कडेन केला हांव नको कसो कितें व्हडलेशें कांय ना जस्ट म्हाजी बडबड आहा ती तुमचे कडेन शेअर केल्या फ्रायडे सॅटर्डेचो व्लॉग ओके मेळटा तुमकां हाल्याच्या व्लॉगान टील देन बाय गायज आनी बरो दिसलो जर लायक कराय आनी कमेंटार सांगाय ओके